मेस्तांक जाकेवा विशांत आमी जायते फावटी आयकलां जाकेवाक आशा जेजू क्रिस्ताक पळोवंक तो दुडवादीक मनीस सुंकागार पातकी तें सगळें आसलें जाल्यारय दुडवादीक मनीस एक रुमडीच्या रुकार चडचें तें स्वाभावीक न्हय पूण तो मोठवो जाल्ल्यान तो रुमडीच्या रुकार जेजू क्रिस्ताक पळोवंक तो प्रयत्न करता लोकांची खेट आसा जाल्यारय तो प्रयत्न करता पूण जेजू क्रिस्त थंयसर आसता कोणायचें नांव आपयना जाकेवाचें नांव आपयता कित्याक जेजू क्रिस्ताक सगळें कळीत आसा हर एकल्याची काळजां कळीत आसात वय पातकी आमी जाल्यारय जर तर आमच्या काळजांत आशा आसा जेजू क्रिस्ताक पळयचें आनी तो रुमडीच्या रुकार सरता आज आमी खंय आसा आज आमी धांवता थंय मेळटा जेजू थंय दिश्टीक पडला हांगा दिश्टीक पडला ना जर तर दिश्टीक पडला जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तुवें पळयलें जाल्यार तुका एक ताळो आयकता वेगी सकला देव तूं खंयच्या परिस्थितींत आसाय थंय तावन सकला देव आयका लागीं आयकुना जाल्यार सुवार्थ अर्थ जाता जेजू क्रिस्त ताच्या घरा आयलो आज आमच्या कुटुंबांत आयला गी जेजू क्रिस्त म्हणजे काळजांत आयला गी आनी त्या काळजांत आयिल्लो जेजू क्रिस्त कितें करता जर तर आमी जेजू क्रिस्ताक भेट दिल्या जाल्यार खंडीत त्या दिश्टीन जेजू क्रिस्ताक पळयलां जाल्यार म्हज्या काळजांत जाकेवा बरीच परिवर्तन येता कसलें परिवर्तन तो म्हणटा असली आस्त हांव वांटून दिता 4 वांट्यांनी लुटलेलें सगळें वांटून दिता म्हणटा आज मुझे थंय तसलो मनोभाव आयला की वा जेजू म्हाका आनीकी चड जाय म्हाका आनीकी चड आनी चड भरून तुमच्या मापांतून दी म्हणून आमी मागता गी नीज जावन जेजू क्रिस्ताची भेट जाल्या जाल्यार जाकेवा बरी आमी सगळें सांडूंक तयार जाता संवसाराचे न्ही बगर आमी सर्गींच्या राजाचे म्हणलो तसलो मनोभाव आमकां येता नीज जेजू क्रिस्ताक भेटल्यार पूण नीज जेजू क्रिस्ताक भेटना जाल्यार आमची आशा आमी घेवन येता आनी ती संपूर्ण करून आमी ह्या संवसारांत पडून सस्नीक नासाक वता पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा त्या जाकेवाक आज ह्या घराक बाचावी आयले वय आमच्या जिवितांत बाचावी हाडूंक म्हळ्यार ह्या संवसाराचें कितें दिवंक येवना बगर जेजू क्रिस्त बाचावी दिवंक आयला सोडवण दिवंक आयला आनी ती सोडवण जेजू क्रिस्ता मारिफात मात्र आनी जर तर आमी ती सोडवण आमची करून घेतल्या जाल्यार मात्र आमकां सस्नीक जिवीत भाव भयणीनो देखूनच आज आमी जाकेवाचें उदाहरण घेवया आज म्हाकाय तुका एक अवकाश आसा शुभ वार्ता आयकून सस्नीक जिवीत जडोवंक ती जेजू क्रिस्ता मारिफात मात्र आमेन